हाय कोथंबरी पल्लो रंदे गलारी लायक फ्लेवर दिता जलारी फ्रिज अंतु मस्त स्टोर करू जायना वग्गी वायट जाता या प्रॉब्लम आमी आजी सॉल्व करया एक वार ते कोथंबरी पल्लो कशी स्टोर करची म्हणून पळया हंग मेघलागी 250 ग्राम कोथंबरी पल्लसा फर्स्ट हावाजे एक रूट कट करतसा जावक जाल्यारी सगळे बंच दोन घेवन एक वळा ताजे मूळ काडयता हंग हावा चड वेस्ट करचे नाका म्हणून एक रूट काडतसा काळे जलाल पल्लो उडोवचे आणि हळदू जलाल पल्लो सेपरेट करचे हे काम 15 मिनिट भितरी जाता कोथंबरी पल्लो जून असल्यारी ताची देंटू हातान कट करू जायना तशी तर नशील कडेन अशी तोंडून घेवन जून अशील देंटू लायक मसाला ताक करेत लिंक कमेंटान दिला कोथंबरी पल्ल्यांतू चांग पान आणि हळदू जलाल पान सेपरेट केला हंगे एक स्क्वेर बॉक्स यूज करका स्टोर करूक हांव हांगा राउंड पुरो बॉक्स यूज करून पळयल्या म्हाका तितले लायक रिजल्ट येयनी हांगा हांव ब्राउन पेपर कवर यूज करता न्यूज पेपर टिश्यू पेपर पर अवॉइड करेन ती थोडे थोडे बॅच आसा त्या बॉक्साक घालचे नेक्स्ट बॅच घालतना त्या देंटा वयरी पल्ल येवका पुरा दवन घेवन ताजे वयर वापस ब्राउन पेपर कवर घालचे गट्टी तांकून घेवचे द नेक्स्ट हांव डेली यूजाक तशीची पैक करतस हंग हांव त्या हळदू जलाल पल्लो हंतुची घालतस हे हांव डेली यूजाक यूज करता हे हांव एक वार जाले नंतर कशी दिसता म्हूण दाखयता आनी हे डेली यूजाक दोन्ही डब्बो फ्रिजांतू दवरका एक वार जाले नंतर आता कशी दिसता म्हूण दाखयता डेली यूजाचे ऑलमोस्ट खाल जेता आयला एक वार जाले नंतर हांगा पळयन ती उद्दा पुरा ताणून घेतला पेपर कवरांनी हाजे वयर पळया बिलकुल काळी जायनी आनी मुळां कशेंच दाखयतास पळया पाचवेस अशी स्टोर करून घेवता विंगड वसरी बेसिक्स व्हिडिओ हांव कमेंटान दिला पळयन ती आमची वसरिका सब्सक्राइब करें ती वीडियो इष्ट जाल्यार लाइक करून शेयर करें ती थैंक यू बाय टेक केयर।